सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्कसो शुभवर्तमान आणि अवस्था 3 वळ 20 तावन 35 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 3 verses 20 to 35. जेजू आणि बेएल्झेबूल. उपरांत जेजू घरा गेलो आनी लोक परतान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत ताका साध्य जालें ना. ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटस ते ताका धरून व्हरूंक म्हणून आयले. ताची तकली पिरवाल्या ते म्हणाले. हेणे जेरुजालेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटाले, हाच्या माथ्यार बेएल्झेबूल बसला. देवसांच्या मुख्यस्था मारिपात वो देवसा दवंडयता. देखून जेजून तांकां सरशी आपोवन ओफारींनी तांचे लागीं म्हळें, सैतानाक भायर धांवणोचो कसो. एक राज्य एकामेका झचपी पंगडांनी वांटे पांटे जाल्यार तें राज्य बाळवाना. तशेंच एक घराणें खच्चाटांनी वांटे पांटे जाल्यार तें घराणें उरना. तेच परी सैतानाचे पक्षाचे पंगड जावन एकामेका जुस्तीत जाल्यार तें राज्य बाळवाना. ते बेगीनच अळवाता. कोण जाल्यार एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयलें रिगोवन ताका बांदून घाल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटूंक शकना. ताका बांदून घाल्या उपरांत मात्र ताचें घर तो लुटूंक शकता. सतत हांव तुमकां सांगता, मनशांनी आदारलेल्या सर पातकांक आनी उसारलेल्या सर निंदांक बोक्सांनी मेळटलें. पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका केदींच बोक्सांनी मेळचें ना. ताका देवसार लागला म्हणून तांणी म्हळें देखून जेजू अशें उलयलो. तितल्या ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावलीं. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण, म्हजे भाव कोण. आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचे दीस गुणावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तसो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण देवाची कुशी करता तसो म्हजो भाव, तस म्हजी भयण आनी तस म्हजी आवय. देवाची खुशी जाणा जावंक खुशी वाटतले म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. भरती 4 म्हयन्या पयले फाल्यां अवस्थेरेतेर सुरू जाता, तुमी जाणात. आनी ह्या अवस्थेरेतेन भाग घेवंक म्हणून आमच्या कुटुंबाच्या 7 जाणांनी तिकेट बूक केल्ली पयले पुटी अवस्थेरेतेर घेवंक. म्हयन्या आदीं 7 जाणां पैकी 4 जाणांनी येना म्हळें. पूण ते गाणी येता म्हळें. पूण 2 दिसां पयलें ते गाणी येना म्हणून आमकां खबर धाडली. 7 जाणांनी वस्तेरेंतल्यान भाग घेवंक खुशी वेल्ली. 4 म्हयन्या पयलें तिकेटी बूक जाल्ली. 3 म्हयन्या भितर सौगां निसरालीं आनी उपरांत उरिल्लीं त्या गायी थोड्या दिसां भितर ती निसरालीं. गांवांक आयल्यांत, गांवांत आसात. पूण कित्याक तांणी तांचें मन बदलिल्लें? कित्याक तांचें मन बदललें? आमी अशें उलोवन आसतना एकल्यान म्हळें, कोणें तांच्या खाणांत पुंकलें. कोणें तांच्या खाणांत पुंकलें म्हणून. आनी एकलो म्हणालो की हांगा आयल्यार थंय तांचो भाव आसा न्ही. ती हांगा आयल्यार तांचो भाव थंय आसा न्ही खुद्द. ताची मर्याद वेता न्ही. संवसारी संबंध दवरून आमी जिवन आसा. ह्या वरवीं देवाची कृपा आमी होगडावन आसा. आज हे सतगुंडायन आमकां कळटलें.
वो एक तुमकां केवळ जीव जीव दाखलो मात्र हांवें दिलो. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी कितलें होगडायलां ह्या वरवीं म्हणल्यार आज आमकां समजतलें. देवान आदामाक कसो रचयल्लो, देवान आदामाक कसो रचयल्लो. उत्पत्ती ग्रंथावसवारी 1:26 सांगता. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 and verse 26 कितें म्हणटा का. आणि देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. कसो रचलो. देवाच्याच सारके आसो आनी स्वरुपा आसो ताणें मनशाक म्हणजे आदामाक रचलो आनी ताका खंयसर दवरलो. खंयसर दवरलो. एदेनान दवरलो वय मू. देवाच्याच बागेंत दवरलो. देवान रचयल्ल्या त्या बागेंत दवरलो. मात्र न्ही ताजे तावनूच देवान एवेकी रचली वय मू. म्हणजे आदामचे सारकें एवेक आयलें ना. देवाचे सारकें आदामक आयलें पण आदाम तावन एवेक रचलें देखून तेंच सारकें आनी स्वरूप आदाम तें आसलें देवाचें एवेकी आयलें ना. म्हणजे आदाम आनी येव देवान रचतना देवाच्या सारक्याचें स्वरुपाचें जावन तांकां रचलें देखून देवा समेत तांणी एकवट जोडलो की ना. देवा समेत तो एकवट जोडलो म्हणटना देव उजवाडांत आसल्या बरी ती उजवाडांत आसली ना. देव मोगांत आसल्या बरी ती मोगांत आसली ना. देव कुरप्यांत आसल्या बरी ती कुरप्यांत आसली ना. तांणी जिवीत जोडिल्लें ना. देव म्हळ्यार संतोष तो संतोष तांचे ते आसलो की ना. देव म्हळ्यार शांती ती शांती तांचे ते आसली की ना. कित्याक होगडायली. कित्याक होगडायली. पळय आनी ह्या सगळें समजून घे. हाच्या पयल्या वचपात हांव न्हू. उत्पत्ती ग्रंथावसो 3 वळ 9 to 15 होगडायली देखून उजवाडांत हांव ती पयस गेली. ती म्हणटात शांती समाधान हांव पयस गेलें. देवाच्या आजारपणांत हांव ती पयस गेलें. देवाच्या सारक्यान स्वरूप होगडावन देवाच्या राज जाता हांव ती पयस गेली आनी लिपली म्हणटा देवाचें उतर. ऐका उत्पत्ती ग्रंथावसो 3 and वळ 9. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय. आदाम खंय आसाय. कित्याक उलो करीचे पडलें. कित्याक उलो करीचे पडलें देवान आदामाक. ज्या जाग्यार ताणें आसा जे आसलो त्या जाग्यार तो आसलो जाल्यार उलो करतोय. उलो करची गरज पडतीये. ज्या जाग्यार ताका दवरलो तो जागो ताणें होगडायलो. जें सारकें स्वरूप ताका दिल्लें तें ताणें होगडायलें. आनी आदाम आडोसाक वचून लिपलो देखून देव ताका सोदून आयलो. 8वी वळ वाच. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलो नासतना ताचो आवाज तांकां आयकलो. इनात खंय आसा जंय जाल्यार जाग्यार इनात. आदाम विना येविनात. लिपोन रावल्यांत ताचो आवाज तांणी आयकलो. आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाच्या नदरे मुखली लिपली. देवा तावन लिपली. काळोखांत आसात पळय. उजवाडांत आसली जाल्यार लिपची गरज नासली. कुरप्यांत आसली जाल्यार लिपची गरज नासली. देवाच्या एकवटान मोगान ती आसली जाल्यार लिपची गरज नासली. आज आमी खंयसर लिपोवन आसा. आज देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटाना देव सोलोन आयिल्ल्या बरी आमच्या जिवितांत सोलोन आयिल्ल्या बरी आमकां बगताना हेच सवाल देव तुका आनी म्हाका आमकां विचारता. नांव काण जेरी खंय आसाय. हे सवाल आदामाक न्ही आस. ही सवाल तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक. खंय आसाय. आनी आदामान कितें जाप दिली. ताणें जाप दिली तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. आतांय देवाचें उतर आयकत आसतना देवाचें उतर आमकां देव तुका आनी म्हाका आमकां सवाल घालतना कितें जाप आमी दिता. कित्याक हांगा आसा हांव. कित्याक ह्या काळोखांत आसा हांव. कित्याक ह्या पातकांत आसा हांव. कित्याक ह्या पितीसपणांत आसा हांव. कित्याक ह्या वायटांत आसा हांव. कित्याक ह्या इश्टगतींत आसा हांव. कित्याक ह्या वायट सवयांनी आसा हांव. आज देवाचें उतर आयको मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां आमी लिपोवन आसा तर.
आदां आनी येव लिपल्या बरी आमी देवाच्या आजारपणांतल्यान पयस सरून लिपोवन आसा तर देवाचे उतार आयकत आसतना हेंच सवाल तुका आनी म्हाका आमकां देव विचारता, खंय आसाय? म्हणजे देवांतल्यान तूं आनी हांव आमी कितलीं पयस आसा म्हणून. आमी आयकलें देवाच्या नदरेंतावन ती, देवाच्या नदरेंतावन ती म्हणजे देवाच्या हजरपणांतावन ती पयस सरली. तर आमी हर एक घडये म्हणल्यार देवाच्या हजरपणांत आसचें कितलें गरजेचें पळया. ताच्या नदरेंतावन आमी पयस सरल्या वेळार कितें बरें आमकां भोगूंक मेळटा. मुखार ऐका. तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून. विणगेपण तांकां दिसलें. ताच्या पयलें विणगेपण दिसूंक ना. आमकां पातकाची खांथावणी त्या दाळा बघता. आमचें विणगेपण आमच्या मुखार रूप येता. केदाळा आमी देवातावन पयस केल्या त्या दाळा. कोण देवाच्या एकवटांत आसात, मोगांत आसात, उजवाडांत आसात, कुरपेंत आसात, तांकां विणगेपण म्हणलें भोगना. म्हणजे विणगेपण म्हळ्यार लज म्हणली भोगना, या भे म्हणलें भोगना, या हांव मर्याद या नालिसाय म्हणली भोगना. देखून हांवें त्या कंतारान सांगलां आमी देवाच्या नदरे मुखार आसा, हांव देवाच्या राजांत आसा, हांव देवाच्या असरपणांत आसा. हांव बेंबिरांत ना सर्गा राजार कंत दुखुना देवा मुखार. लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर. पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार. भेंबिरांत ना सर्गा राजार कंत दुखुना देवा मुखार. लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर. पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार. या तुम्ही विसरून काढल्यानो भोगा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान. अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. लिपली मात्रणी ती विणगी आसली. आनी हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. जेन्ना तुजें म्हजें आमचें विणगेपण आमच्या दोळ्या मुखार येता आमी भियेता, लिपता आनी देवातावन पयस सरता. हांव भियेलो म्हणटा तो भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केले, तूं विणगो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें? हे सवाल आतां पळया. तूं विणगो आसाय म्हणून, तुवें पाताक आदारलाय म्हणून, तुवें सूख आदारलाय म्हणून तुका कोणें सांगलें? कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें. केदाळा आमकां तशें बघता. आडवरलेलें केलांगी, आडवरलेलें तुवें करूंक नजो म्हणलें केलांगी म्हणटाना आमकां विणगेपण भोगता. राग करूं नजो म्हणून सांगलां, राग केलो म्हाका विणगेपण भोगता. हांकार दाखोव नजो म्हळ्यार दाखयतना विणगेपण भोगता. फोट मारूं नजो म्हळ्यार मारतना म्हाका विणगेपण भोगता. सोरूं नजो म्हळ्यार सोरतना म्हाका विणगेपण भोगता. तुजो गेल्ल्या बरी पेल्यासो मोग कर म्हणटाय आनी करिनातल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां विणगेपण भोगता. म्हळ्यार देव आमच्या तोंड पयस आसल्या बरी आमकां भोगता. आमी देवातून पयस सरिल्ल्या बरी आमकां भोगता. देखून देव म्हणटा हांवें आडवरलेलें रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? जावं पुरो हांगा रुखाचें फळ. तो जिविताचो रूख म्हणलें तुमी समजायचे. ह्या जिविताच्या रुखार देवाचीं फळां मात्र दिसाचे. देवाच्या एकवटांत आसल्यार जिवीत म्हणल्यार रुखार देवाचीं फळां मात्र आसाची, पवित्र आत्म्याचीं फळां मात्र आसाची, न्ही देवसाळीचीं फळां. हांवें खावंक नजो म्हणल्यार आतां रुखाचें फळ तुवें केलें गी म्हणटा आतां कितें करता? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें. पळया देवाक आयकोंक ना, बायलेक आयकलो. आज साबार जावन तुमी बसून देवाचे उतार आयकतात. देवाचे उतार तुमी स्विकार करिनात, बायलेचे आयकतात. बायल तुमचे पक्षा घेतात. ती चूक आदारल्या उपरांत ती बायल तुमचे पक्षा घेता आनी तुमी बायलेचे पक्षा घेतात आनी देवा सादार तुमी होगडयतात. हांव तर तुमचो संबंध तुटोवच्या खातीर न्ही, पयलीं आसोंक जाय जे तुजो आनी म्हजो संबंध देवा कडेन. आनी तो संबंध आमी बांदून दवरच्या खातीर, जोड दवरच्या खातीर, सांबाळच्या खातीर सूख आसा तर सूख म्हणली दाखयचे. दादल्याक जावं दी, बायलेक जावं दी, पुताक जावं दी, दुवेक जावं दी, कोणाक जावं दी.
आनी आदाम बरें करून कितें म्हणटा तुवें दिल्ल्या तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिले. बायले काय कायलो तो देवाक आयकोंक ना. आज कुटुंबा भितर कित्याक फूट आयल्या. देवाक आयकनासतना गोवान जावं दी, देवाक आयकनासतना बायलेन जावं दी. आज ही फूट आयल्या वेगळ्या सर आयला देवा तावन ती पयस सरून देवाचो आदार आशिर्वाद करपा होगडावन आसात. हांवें बेश्टें बरोवना जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको आयकोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरू. आमी मिसाच्या सुरवेर तो दाखलो दिलो जिवो जिवो दिल्लो दाखलो एपटी उडा आसा काडा परत्यान. हांगाच रेतीरेक येवन हांगाच बरेंपण जोडिल्लें आनी फाटीं वचून तांकां सांगलें एक पोटी तरी तुमी खरा थंय वचून पळया देवाचें उतर आयका कितलें बरें जाता पळया. तक्षण तांणी निर्णय घेतलो. 4 म्हयन्या पयलीं टिकेट्यो बूक केल्ल्यो. पवित्र आत्म्यान हांगासर आयिल्ल्या भावां भयण्यां मुखांतर तांकां वाट दाखयल्ली. आनी कशें आदामाक येवेण नाडलें त्याच भाशेन हांकांय कोणेंगी नाडलें. हांव कित्याक तुमकां दाखल्याक सरीकन सांगता म्हळ्यार कितले संदर्भ तुका म्हाका आमकां आसले. आमी त्या नाटग्या देवसाराक काल जाता पूण देवाच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मेलच्या प्रेरणाक उत्तेजनाक आमी पाठ करता. चिंतून पळया. आमी म्हणटा कॉम्प्रोमायज सोडदोड म्हणटा आमी. स्वताक सोडदोड ना भाव भयणीनो. देवाच्या उतराक सोडदोड ना जावन दितो भाव या भयण या बाप या आवय या बायल गो. आनी केला जाल्यार असलीच परिस्थिती येता. आदामाक इल्लीच परिस्थिती येता. तुवें दिल्ल्या तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले सांगातीन करून दिल्ल्या स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिले आनी हांवें तें केलें. आदामाक नाडिल्लें कोणें. आदामाक नाडिल्लें कोणें. येवेन न्हय. येवेक दुरसा नाकात भाव भयणीनो. आदामाक नाडिल्लें आनी आदाम सांगतना तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका दिलें वय पूण दिवयल्लें कोणें. आदामाक नाडिल्लें सैतानान स्त्रिये रुपार. आज ही दादल्यांक सगळ्या संवसारांत नाडटा देवसार स्त्रियां रुपार. तांचो सैलाप तांची गोड गोड उतरां तांच्या तोंडांत जावन देवचें तें मोव हें पळय काम देवसाराचें. आमी वेगळीच तांतू कितें जाता पासां शिरकाता. एफेस घरान पयल्या पत्रां 6:11 सांगता न्ही सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत तुमी आलाग रावा म्हणटा देवाचें उतर ऐका. एफिशियन्स चॅप्टर 6:11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रां विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसा जाय. खंयच्या एका स्त्रियेन येवन तुज्या कानांत पुसले म्हणून पुंकले म्हणून आज सैत्यान तांचो संबंध बऱ्या मनशा कडेन वगडयला. दैत्यानी तांचो संबंध देवाच्या खऱ्या सेवाकाम सगळें वगडयला. आनी आज तांची परिस्थिती कितें जाल्या म्हणलें तुमकां कळीत आसा. देवसार स्त्रिये रुपार येता देवसार आनी आदामाक नाडटा. पूण स्त्रिये कोणें नाडिल्लें. आतां मुखार ऐका देवान सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारले. आतां आदामाक विचारतना सारकी जाप दिली ताणें. आतां स्त्रियेक विचारतना स्त्री कितें म्हणटा. हें तुवें कित्याक केलें. स्त्रियेन जाप दिली सोरपान म्हाका फसयली. कोणाचेर घालता बदलाम आतां. पूण देवान तांकां पयलें कितें सांगलें सोरपाक आयका म्हणलें गी या स्त्रियेक आयका म्हणलें गी तुज्या घोवाक आयका म्हणलें गी कोणाक आयका म्हणलें. आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापाक सर्गीन तो उलयला. आयक तूं बापाक
ऐकताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत. आणि स्त्री कितें म्हणटा, सरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. देवाचें आयकोंक ना, घोवाचें आयकोंक ना, पोळ्यांनी गे सरपाचें आयकता. नाडिल्लें सरपान गे, नाडिल्लें सरपान गे. आवस्वर 3 आनी ओळ 1 कितें म्हणटा, सर्वेस्परा देवान रसल्या सर्व मनजाती पैकी सोरो भोव हुशार. भोव हुशार. पळया देवाचें उतार सांगता, रसल्या सर मनजाते पैकी सोरो भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक आनी विचारलें, हुशार म्हणल्यार सरपाकच सैतान आपणास करून घेता. देखून सरसपण रसल्या सबार हुशार मनशांक सैतान धरता. हांगाय रसल्या सर रसले मदें सोरो भारी हुशार. देखून हांगा दिल्लें देवाचें उतार तुमकां तुमकां कितें म्हणटा तें तुमकां नाटवाना. कित्याक बरो हुशार आसलो मनीस, पदव्यार आसलो मनीस, ग्रेस्त मनीस, तुका जाय जाल्लो मनीस, तुका दितलो सगळें विचारलें सगळें आनी दितलो मनीस, हुशार मनीस. हांगा सर मनजाती पैकी रसने पैकी सोरो भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, आनी पळया न्ही सैतान त्या सरपाकच धरन स्त्रिये सरशी येता. आतां सोरोप सैतान न्ही भाव भयणीनो, सोरोप सैतान न्ही. कित्याक म्हळ्यार उगडामाच्या बुकांत आवस्वर 12 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा आयका, 8 आनी 9. उगडामाचो बुक आवस्वर 12 ओळ 8 आनी 9. पूण शेकी हे सोलवाले आनी सर्गा वयलो जागो ताणी होगडायलो. त्या महासर्पाक, आतां त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा, तो जावन आसा सैतान. हांगा उत्पत्ती ग्रंथान आवस्वर 3 ओळ 1 रसलेल्या सर रसने पैकी सोरो भोव हुशार. तो महास्वरूप, आदी मागासो महास्वरूप. मुखार ऐका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा, तो जावन आसा सैतान देवसार. त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवाटेक ओडता त्या आदी मागांच्या सर्पाक, आदी मागाच्या सर्पाक, एक सर्पा रुपान नडलेल्या त्या महासर्पाक म्हणजे देवसाराक. ताका म्हणटा देवसार, ताका म्हणटा सैतान. भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. पळय ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. तर हे वेग नाडिल्लें कोणी, सर्पांनी. सर्पा रुपार आतांच्या स्त्रियांकी नाडटा, आतांच्या स्त्रियांकी नाडटा देवसार. खंयच्या रुपार, सर्पा रुपार येना बी नाका, सरपळ्यो रुपार येता, भांगारा रुपार येता, दुडवा रुपार येता, फॅशना रुपार येता. देखून आज क्रिस्तांव भयणी, जायत्यो भयणी अणभावार तांच्या हातांत बली जाल्यांत. तांणी कितें भांगार दिवन गी, तांकां खावंक दिवन गी, तांकां न्हेसोंक दिवन गी, तांकां भोंवडोवंक दिवन गी, तांकां जाय जाल्लें कितें कारांक दिवन गी आनी कितें घरान दिवन गी. कितलीं जाणां क्रिस्तांव कुटुंबांतल्यो चलयो, ते शिकिल्ल्यो चलयो आज अणभावार त्यांच्या हातांत सांपडल्यांत आनी देवातान पयस सरल्यांत. तुमच्या कुटुंबांत आसूं पुरो, तुमकां दूख भोगता जावं पुरो. आतां तो तेंच कामां करनासा भाव, पूण आमकां आणकी दोळे उक्ते जावंक नात. आतां तो स्त्रियांक नाडटा. पयलीं आसलें स्त्रियांत आसलें भक्तीपण कित्याक उणें जालां, ती मनसुकी कित्याक उणी जाल्या, ती देवबरांत कित्याक उणी जाल्या. आतां कित्याक स्त्रियो आशेतात कुडीच्या त्या वडण्यांक आनी वंदवण्यांक आनी फॅशनाक, खाणाक, जेवणाक, भोंवडेक आनी सगळ्या संवसारी त्या वंदवण्यांक. स्त्रियांचे आतां कितें म्हणटात, गरजो सडल्यात, मर्ज्यो सडल्यात. कित्याक म्हळ्यार सैतान आतांय नाडून आसा. कित्याक वो नाडटा आनी खंयसर तुका वाडटा. स्त्रियांक आतां कसो नाडटा आनी खंयसर वाडटा. आतांच्यो स्त्रियो खंयसर वचोंक कशी व्हरता सांगा, तुमी सांगा. आतांची भुरगीं, शिकल्लीं भुरगीं जावं दी, आतांच्यो स्त्रियो जावं दी, हें घरा रावंक सोदतात गी. सांगा न्ही, तुमी सांगा. घरा रावंक सोदतात गी, हॉस्टेलांत रावतात.
तुझे हॉस्टेल कळलें संवसार भोवंक सोदतात भाव भयणीन संवसार भोवंक सोदतात आनी संवसारांत एका जाग्यार न्ही जागे बदलूनच आसात ऑफिसां बदलूनच आसात आनी तांच्यो कितें म्हणटात खाणाचे आनी जेवणाचे न्हासणाचे सगळें बदलूनच आसात तांचे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बदलूनच आसात भिरांत ना म्हाका सांगूंक उक्त्यान कित्याक आतां हें सैतान ओडटा स्त्रियांक ह्या संवसाराक दाखोवन न्ही एप्पल दाखोवन न्ही भियेनाकात सॅम्पल आसा ताचेर जायतीं सॅम्पलां आसात स्त्रियांक दाखोवंक जायतीं सॅम्पलां आसात सैताना कडेन ह्या दिसांनी खंयच्या खंयच्या नमनेच्या ताळण्यांनी वडण्यांनी वंदवण्यांनी आज स्त्रियो भुल्ल्यांत देखून म्हज्या कंतारांत तुमी आयकतात नाटता सैतान नाटता तळणत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरक कुडीच्यो गरजो तो आडयता कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फुलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फुलयता नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत पयलीं हांगासर हांव तुमकां शिकोवन दिवन आसलो वस्तिरेत्र वेळार ताळण्यो जेजूके 3 ताळण्यो आयिल्ल्यो वय मू पयली ताळणी खंयची 40 दीस जेजू खावंक ना जेवंक ना भुकेल्लो पवित्र आत्म्यान ताका आरण्याक व्हेलो वय मू थंयसो आसतना सैतान येता ताका नाटता आनी कितें म्हणटा तूं देवा सोपूत वयत जाल्यार भुकेलाय न्ही ताणे लाय न्ही अस्कत जालाय न्ही नित्राणी जालाय न्ही हे पातोर आसले उंडे कर आनी खा खंयची ताळणी ती कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी हांगा हे वे काडिल्ली ताळणी कितें कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी कित्याक ताणें खाली त्या स्त्री कितें म्हळें आतां वास मुखार जेनेसीस चॅप्टर 3 ताणें स्त्रियेक कितें म्हळें अवस्वर 3 वळ 2 तावन मुखार ऐका ताणें स्त्रियेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्या सुरुकाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून खावंक खाना विशांत बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली पास बागेच्या रुखांची फळां आमी खावयेत पूण बागेच्या मोदेगाद आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां फळ्यांनी गी सारकें कळीत आसा तिका उडास आसा तिका देवान सांगलें उतार मोतींत आसा तिच्या सांगलां ती तुमी खावंक नजोय म्हणा मात्र न्ही ती तुमी आपडूंक नजो पळोवंक नजो लेगून आज वडण्यो वंदोण्यो आशा केदाळ येतात तुमी घरा भायर वचून रस्त्या देगेर वचून ह्या शॉपाक त्या शॉपाक ह्या शॉपिंग मॉलाक त्या शॉपिंग मॉलाक ह्या मार्केटीक त्या मार्केटीक गेल्ल्या वेळार मात्र वडण्यो मेनू कार्ड पळयल्ल्या वेळार मात्र वडण्यो आयस्क्रीम पार्लरान बसून तातूंत कळलें पुरो आसा म्हणलें ह्या हॉटेलांत बसून कळलें पुरो उणून आसा म्हणलें पळयल्ल्या वेळार मात वडण्यो वैगिनीक पळय वसानांतले वडण्यो आसा ते वसानांतल्या घरांतलो पाय भायर दवरनातले वडण्यो आसा ते आज पयलें सैतानान तुका आनी म्हाका आमकां करचें आमचे पांय घरांतून भायर दवरचे काल भितर बसलाय रोवाने बसल्या कोंबये बरी म्हणून तुमी एक दीस हांगा येता जावं पुरो उरल्या 5 दिसांनी कितले तुमी भायर भोंवून आसात खंय वचून आसात आनी त्या दिसांनी हांगा एक दीस सोम्याच्या पांयातल्या उजवाडान बसून आसल्या वेळार सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत तुमची परिस्थिती कशी आसता आनी उरल्या 5 दिसांनी पळया तुमची चिंतनांगी तुमची उतरांगी तुमची साळावळ गी तुमची इश्टागात गी तुमी खावची रीत गी न्हेसची रीत गी उलोवची रीत गी आका ताका मेळोन तुमी एक तुमची साल तितकी चिंतून पळया
जावं प्रंगा जिवे जिवे शांत जावन बसल्यात तुमी तुमच्या इश्टां सांगात आनी कोणा सांगात बसून तुमी उलयतना आपशंत येता बास्तकाळ पोसडें बुरशें मेळ्ळें आनी कितें नाका जाल्लें कोण अडयता हांगा कित्याक येनात हांगा कित्याक बसल्या कडेन तसलें चिंतना येनात उतरां येनात या हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्यान आमचें तसलें उलोवणें कित्याक ना आमी कित्याक तुमकां सांगचें म्हळ्यार कामां सैतानाचीं भावा भयणीनो आनी आमी कशें तातूंत बेगीन आमी सांपडटा पळया चवतीस वर्सां उपरांत काल सांजेर 5 वरार म्हाका एक फोन आयलो म्हज्या सांगता 16 वर्सां शिकले एका पाद्र्या पासून आतां ताजी प्रायस 60 आनी 2 वर्सां म्हजे आनी 1 वर्स ल्हान तो जाल्यार तो देसीस तो पाद्र्याक 1.5 वर म्हजे कडेन उलोवन म्हणटा जरी 16 वर्सां आमी शिकले तेंच्या फायद्याचें म्हण तुका बगता गी म्हण विचारता काल सांजेर ताणें विचारलेलें सवाल म्हाका जरी 16 वर्सां आमी सेमिनारींत शिकले पळय खंयचे फायद्याचें गी म्हणून विचारता म्हाका ते फायद्याचे न्ही म्हूण 30 वर्सां पयलें म्हाका कळ्ळां देखून हांव तातूंत भायर आयलां म्हळें हांवें ताका पूण हांव आनी कितें तातूंत आसा रे म्हणलो तो हांव आनी कितें तातूंत आसा ही बिझनेस पळयल्यार आमच्या सांगात आसले आमचे न्ही ज्युनियर आसले आज कार्डिनल जाल्यात बिस्प जाल्यात व्हडले व्हडले जनरल जाल्यात व्हडले व्हडले इन्स्टिट्यूट संस्थाचे वडील जाल्यात तोंडी पळयनात उलयनात खाली पयशे दाखयल्यार मात्र या जाग बावात हांव आयकल्लें उतर कालच्या दिसा हांवें सांगलें 30 वर्सां पयलें देवान म्हाका भायर काडला मागीर तो विचारता तूं कोणाच्या अधीन आसा गी सोम्याच्या अधीन आसा रे म्हळें हांवें हें सतकळी जाल्ल्या घडयेंत हांव सोम्याच्या अधीन आसा न्ही आनी मनशाच्या न्ही संस्थाच्या न्ही वडिलाच्या न्ही खंयच्याय ह्या संवसारीक ग्रेस्त मनशाच्या ह्या ताच्या ग्रेस्कायच्या कित्याक भाव म्हयने पयलेंच म्हाका दाखोवन दिलां सोम्यान जितलो तूं संवसाराक आशेताय तूं तितलो भायर भोंवन आसाय तितलो तूं देवातान पयस जाता बेगिनींग पळया तुमी जाय जाल्यार मतीन खंसून तुमी चिंतून पळया संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे तुमी नेनान की म्हणटा जाकोब हांव जाकोब तोय जाकोब ऐका जाकोब अशें पत्र वचो 4 आनी 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनांत काय पण हांव देवाचें उतर सांगता संवसाराचें इश्ट जावचें म्हळ्यार संवसाराक आशेवचें देखून हांवें तें कथार केलां अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव राजवड की पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी नाका राजवड की पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक हांव उक्त्यान तुमकां एक दाखलो दवरूंक दिवंक खुशी व्हरता उबाव आमचो रोणी आमचे मदें आसा ताजें उदाहरण जायतें आसा सगळ्यांक कळीत आसा पूण कालच्या राती हांवें ताका उक्त्यान सांगलां या फुडां तुवें कोणाक दुडू दिवचो या काले मोलादीक वस्तू आनी दिवचे रावय कोणाक पयशे दिवचे या मोलादीक वस्तू आनी दिवचे रावय बसून आसा तो ताका उक्त्यान सांगला आज तुमच्या मुखार परत्यान सांगता ह्या हांगा आयल्या वेळार कितें हाण दिवचें खाणगी जेवण कालें तर रावय कित्याक म्हळ्यार आज तो रिणांत पडला ताज्या भावान काडिल्लें रीण ताज्या माथ्यार आसा ताज्या हेर भावांनी काडून गेल्लें रीण ताज्या माथ्यार आसा आनी ताजें उदारपण तो दाखोवन आसा हांगा सेवेंत आसलें की बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू तो हाडून दितालो
हांवें कालच्या दिसा सांगलां रावय हांगा सेवेंत आसल्यांक खंयचे संवसारी रितीन आशा दाखयनाकात भाव भयणो, म्हाकाय दाखयनात, कोणाकय दाखयनाकात. संवसारी रितीन सेवेंत आसल्या कोणाकच आशा दाखयनाकात खंयच्याय वस्तूची. कित्याक सेवेंत आसलेल्यांक तांचो दिसपडटो ग्रास देव दिवंक शकता. ना जाल्यार आमकांय एक दीस येतलो आमी संवसाराचे जातले, न्ही सोम्याचे. सेवा काली नांवां ती कितें आसतली, सेवेच्या नांवान आमी म्हणजे ह्या जागबाबान सांगल्या प्रमाणे आसकड देवाच्या सेवाक बिझनेसमॅन जाल्यात म्हणल्या बरी. ते देवाच्या राजा खातीर वावरिनात, ते संवसारा खातीर वावर नासतात, संस्थे खातीर वावर करनासतात, तांचे बिझनेस वाडोवंक आनी सोडोवंक ते वावर करनासतात. देखून आज देवसार येवेक नाडलेल्या बरी तुवें आनी हांवें देवा सवें आसलो आमचो संबंद तुटयचो आनी ताचे सवें आनी तो संवसारा सवें आसा देखून ह्या संवसारा सवें आमी संबंद जोडीचो म्हणून तो आमकां नाडटा. जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचत 2:15-17 ऐका. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात. खंयच्याच वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता, देवाचे उतार सांगता. आतां हांव सांगता तुमकां इल्लें बेजार जाता. कोणी दिता जाल्यार खाल्यार तांकां दिवच्यांक रावयतात, आडयतात म्हणून. कोणें तरी उलयचें भाव भयणीन, जावं परत ह्या उलयल्या वरेन तुमी म्हाका नाकारतात, कांय फरक पडना म्हाका. पण देवाचे उतार सांगता जो कोण संवसाराचो मोग कोण ह्या करता, संवसाराचो न्ही ताच्या पयलींचे ह्या संवसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तांतू असले वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात. बोला नाकात. संवसाराक बोला नाकात, खंयच्याच वस्तूक बोला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण खाणाचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण नेसनाचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण संवसारीक खंयच्या वस्तूंचो मोग करता या कोण आशेता या लाभ जाता तो देवाचो मोग करूंक शकना. क्रमेन देवाच्या सेवाक 3 संगतींनी संपडटात. उक्त्यान सांगता हांव तुमकां, 3 ते संपडटात म्हण सांगना. देवाचे सेवाक देवसार ह्या 3 रितींनी देवाच्या सेवाकांक सांपडयता. थोड्यांक दुडवाची आशा दाखोवन देवाच्या सेवाक तांकां पयशे मेळ्ळे जाल्यार पयशे ते पयशांचे गुलाम जातात आनी देवाक विसरातात. आनी थोड्यांक पदवी अधिकार तांकां वयर वचपाचें. एकलो आसा न्ही आमचो, तुमी पळयला न्ही, इशिनी वडटा तिशी मदें कदेल दवरला. हांवें बसायचें. देवाच्या सेवाकांकडची दुसरी व्हडली ओडणी म्हळ्यार ही. आनी तिसरी ओडणी देवाच्या सेवाकांक हाडची म्हळ्यार तुवें सारकें ऐका, एक लैंगीक ओडणी, या खाणाची ओडणी, या पियोवण्याची ओडणी. देवाच्या सेवाक पियोवनाक गुलाम जातात, या लैंगीक ओडण्याक गुलाम जातात, ना जाल्यार खाणा जेवणाक वरबसाक गुलाम जातात. ह्या 3 तुका सांपडयलें तर देवसारान, मागीर तुजी सेवा काली संवसाराची मात्र न्ही, देवाची. हें सत भाव भयणीन. आनी ह्या खातीर सैतान कसलें पळय वापरता म्हणलें तुमकां कळ्ळें. हे वेक ताणें वापरलें कितें, खावंक नजो म्हणलें फळ. आतां देव सरपाक विचारता. ऐका, तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें. सरपाक विचारता, कोणाक सोडिना भाव भयणीनो. देवान रचले हर एक रचना तूं मेतर जाल्या देखून हाजो परिणाम आनी प्रभाव हर एकल्याचेर पडटा. आदामचेर पडलो, येवेचेर पडलो, सर्पाचेर पडलो, मात्र न्ही संवसाराचेरय पडलो. देखून एकल्याचे गोवाच्या पथकावनी बायलेचेर पडटा, भुरग्यांचेर पडटा, कुटुंबाचेरय पडटा. एका ऑफिसान बॉस असो कितें गुन्यांव आसा ताजो परिणाम ताच्या ऑफिसांत आसलेल्या सगळ्यांचेर आनी काम करतल्या वावर करतल्या हर एकल्याचेर पडटा. देखून देवान सरपाक विचारलें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां. कित्याक केलें म्हणून देवान येवेक विचारलें कित्याक केलें, कित्याक ती देवाच्या सारक्याची स्वरुपाची. पूण देवसारान केलें कित्याक केलें म्हणून देवान विचारूंक ना. कितें म्हण तो कोण तो
स्वरूप कोण तो देवसार देवाकच ऑर्डर उरलो तो वय मू देवासो आनी तुजो म्हजो आमचो देवाच्या भुरग्यांचो वयर तो कित्याक केलें म्हूण ते विचारना तुवें अशें केलें देखून म्हज्या भुरग्यांक तुवें म्हजे तोंड पयस केलें देखून ऐका धर तर देवाच्या एकवटांत मोगांत उजवाडांत कुरपेंत आशिल्ल्या भुरग्यांक देवसार कोणाय मुखांतर पयस करता जाल्यार तुवें अशें केलें देखून तशें केल्ल्यांक बरकत ना एक जीव दाखलो तुमच्या मुखार दवरता पूण नांव काडिना देवाच्या एकवटांत हांगा आसली मागण्यांत आसली सेवेंत आसली हांगासर शुक्राच्या शनवारच्या मागण्यांत येवन दैत्यान बरेंपण तांणी जोडुल्लें काल इल्लो हंकार इल्लो गर्व त्या वरवीं हांगा मागण्यांक आसल्यांक तांणी विंगड केलें भायर व्हेलें थोड्या दिसांनी विंगड दुसऱ्या सांगाता मेळून मी करूंक शकता म्हणून दाखयलें युट्यूबारांनी पळय शिकोवण्यो घाल्यो आनी सकड संवसारार आमकां फॉरवर्ड केल्यो पूण पयले परच्या दिसांनी कितें जालां तुमी जाणात की कितें जालां जाणात की फाटल्या जिवितांत आजारलेल्या सुखीक आनी तातूंत कोण मेतर आसलो ताणें जीवघात केल्ल्या वरवीं आनी कोणाच्या फोना मुखांतर ताणें पुराय जीवघात करच्या मनशांचेर बरोवन दवरलां कित्याक हांव जीव करता म्हणून आज कसली परिस्थिती तांकां आयल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत ना तुवें अशें केलें देखून थोडे हांगा जावन सांगतना तुमी हांव शिराक घालता म्हणून सांगनाकात देवाचें उतर सांगता तुवें अशें केलें देखून हे वेगाने आदांक म्हजे तो तुवें विंगड केलें देखून हांवें दिल्लें बरेंपण ताणें वगडेशें केलें देखून सरपाक कितें म्हणालो सरस्वत देव तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलोलो जावं म्हणटा सरस्वत देव आनी कसलो शिराप घालता सहज जानवरां मदें उरल्या जानवरांक बऱ्यांतलें बरें खाण आसा बेगिनीक पळया चिंतून पळया सुकण्यांक माश्ट्ल्यांक सांगा ह्या मनजातीक पूण जीवदाळेक कळलें खाण तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय कसली शिक्षा कसलो शिराप पडला पळय उबें रावंक जायना ताका तकली नीट करूंक जायना तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय बेश्टें म्हणून आमच्या मालगाड्यांनी बरें केल्या बरें खातलोय ना जाल्यार आनी कित्याक माती केली वो कित्याक माती खाता आनी सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय कित्याक माती खाता पळय तुका इल्लें आमच्या देवाचें उतर आमकां इल्लें लागोवन दी भाव भयणी आनी तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो दुस्मानकाय देवाच्या भुरग्यां मदें आनी देवसारच्या पिळग्यां मदें दुस्मानकाय वाडटा आनी सडटा देखून तो हांवें सांगलें न्ही ह्या दिसांनी एलिसांव जाला मदें कदेल दवरला इशिलान एकलो रावला तिशिलान रावल्या बरीत इशिलान देवसार तिशिलान आज वडणूत आसात तुका इशिनगी तिशिनगी म्हणून हांवें सांगलां तुमकां तुमचो आत्मो देवाकी जाय तुमचो आत्मो देवसाराकी जाय कोणाक दिता तो तुमच्या हातांत आसा तुजो म्हजो आत्मो देवाकी जाय तुजो म्हजो आत्मो देवसाराकी जाय कोणाक तुमी दितात तो तुमच्या हातांत आसा देवाच्या या देवसाच्या हातांत ना देखून हांगा देवाचें उतर सांगता तुजे मदें आनी स्त्रिये मदें तुज्या संतती मदें आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो दुस्मानकाय उडापणाचो बूक अवस्वर 12:17 आज ती दुस्मानकाय कितली आसा म्हणल्यार तुमकां समजाचें भाव म्हण साबार जाणांक सतां कळीत नात उगडापणाचो बूक अवस्वर 12:17 रेवलेशन चॅप्टर 12:17 हें पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो महासरोप स्त्रियेच्या रागान पेटला सैतान तो महासरोप ताका म्हणटा देवसा ताका म्हणटा सैतान आदी मागाचो महासरोप तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो स्त्रियेची संतत म्हळ्यार कोण तुज्या संततीचेर आनी तिच्या संततीचेर म्हळ्यार हांगा देवान हांव कितें घालतालो दुस्मानकाय घालतालो आतां स्त्रियेची संतत म्हळ्यार आनी ताची संतत म्हळ्यार देवसारची संतत कोण जो समाजाला वसर 8:40 सांगता सैतानाची पिळगी तुमी म्हणटा जेजू
कोण देवाची खुशी करिना, कोण देवाचे उतार पाळिना, तांकां सैतानाची पिळगी म्हणटा. ऐका, जॉन चॅप्टर 8:44. देवसाराची पिळगी तुम्ही, देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापयच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार. म्हळ्यार देवसाराची पिळगी आसा, सैतानाची पिळगी आसा बाबा न्हू. वडोल जाय ताका महासोरप आनी ताच्या दुतांक ती एक वळख वाचून काड. त्या तुमकां समजत एकलोच न्ही, ताजे दूत आसात, ताजे फाटलावदार आसात, ताजी संतत आसा, ताजी पिळगी आसा, ताजे कुटाम आसा, ताजे सगळें कितें म्हणटात राज आसा. मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें. रेव्हलेशन चॅप्टर 12:1 सॉरी 9:7. त्या आदिमागांच्या सर्पाक भायर उडयलो. 7वी वळ. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. वय मिंगेल आनी ताचे दूत, मिंगेल आनी ताचे दूत म्हळ्यार देवदूत आंज महासर्पा विरोध झुजाक देवले. आतां महासोरप एकलोच झुजाना, महासोरपा विरोध ते झुजले. महासरोप आनी ताचे दूत, ताचे दूती आसा, ताचे फाटलावदारी आसात, ताजो संवसारी आसा. गंगा वस्तेर ते वेळार दळावे म्हणचे आसा. गोतो जाली गोतो जाली गोतो गोतो जाली गोतो हाय एम कोणात आत्मे कित्याक उणे जाले गाय. देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायताव, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयताव. सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयताव, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयताव. हांगा अवसर गुंडायन आनी तुमकां समजूनच्या रितीन विवर्सून सांगता. कशें सगळो संवसार विभाजन जाला की ना? कसो विभाजन जाला सगळो संवसार? 7 खंड आसात वय म्हळ्यार कॉन्टिनेंट्स आसात की ना? 7 सप्तखंडागळू म्हणटा आमी कन्नडांत वय कॉन्टिनेंट्स वय की न्ही? आनी एक एक खंडांत कॉन्टिनेंटांत जायते देश आसात वय देश आसात की ना? ते विंगड जाल्यात की ना देश? तातूंत एक भारत देश वय वय की न्ही? आतां देशांत ते राज्य विंगड जाल्यात की ना? राज्यांत जिल्ले विंगड जाल्यात की ना? जिल्ल्यांत तालुक विंगड जाल्यात की ना? तालुकांत पंचायत विंगड जाल्यात की ना? पंचायतांत वार्डां विंगड जाल्यात की ना? हर एका वार्डाक एकलो प्रतिनिधी आसा की आसा की ना? हर एका पंचायतांत एकलो अध्यक्ष म्हणून आसा की? तशेंच जिल्लाध्यक्ष आसा की? राष्ट्राध्यक्ष आसा की? देशाध्यक्ष आसा की? ना गे, एकलोच की सभार आसात. अशें चलता जाल्यार भाव भयणीनो, सैतानाचें राज ह्या संवसारांत अशेंच सगळ्या 7 खंडांनी 7 कॉन्टिनेंट्सांत अशेंच चलोवन आसा. आतां ह्या जाग्यार ताणें कोणाक हें हांगा उबारला म्हणलें ताका कळीत आसा. अशें उलयता उलयतना आयल्या वर्स 2 एकलो उमकाळटलो थंय. मागीर कोणें म्हणलें ताणें जीव घात केलो म्हणून पोर एकल्या जिशमान उडयलां. देखून आनी थोड्यांनी नांव दिलां सुइसायड पॉयंट म्हणून. कोण म्हणून सुइसायड न्ही, ताका जिवशी मारून उमकाळयल्लो म्हणून. ओ मर्डर पॉयंट म्हणून. आतां भाव भयणीन तुमकां कळीत ना, पूण सभा संगती सांगल्या तुमी पातयेनात. हर एका जाग्यार काळोखाच्यो सक्ती कामां करनासात. तुज्या घरा भोंवतणी, तुज्या घरा बागला भितर जावन परत उजवाड आसा कित्याक तूं बावरता सायड जेजू घट्ट धरना आसा. पूण भोंवतणी पेद्रूचें पयलें पत्र 5:8 सांगता. 1 Peter chapter 5:8 तुजो वैरी तुजो दुस्मान ऐका जागे जाया, जागे जाया, जागृत रावा, जागृत रावा. तुमचो वैरी वैरी तुमचो, दुस्मान तुमचो. देवसार गोरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. केदळ आमकां तो पाटलायता म्हळ्यार कितें म्हणटात फटयता म्हणल्यार आमकां कळना. केदळ पाल्टी मारयता म्हणल्यार गुंतूना. एकलो आसा न्ही आतां, ताका नांवच दिलां, नांव काडूंक नाका म्हाका. आतां सर्वाला पूण खंयच्या घडये तो पाल्टी मारता म्हणून. त्याच भाशेन देवसारी केदळा तुजे कडल्यान पाल्टी मारयता म्हणल्यार आमकां सांगूंक जायना. देखून हांवें सांगलें देवसार त्या कुतांत्रांत हांव अलग रावा. हांगा तुमचो वैरी गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता. सबार जाणांक देवी दिसना देवसार दिसना, पूण हांगा वस्ते रितीर करा दोगांयची खरी सारकी वळख तुमकां मेळटा. देखून पळया न्ही त्या त्या जाग्यार ताजो अधिकार तो चलोवन आसा. ताका आनी ताच्या दुतांक खंय उडयले म्हळें भुमीचेर खंय आसा तो.
जॉबाच्या बुकांत देवाक देवसार्थ जाप दिता हांवें दिवचे नाका जॉबाच्या बुकांत अवस्वर 1:6 कितें म्हणटा का जॉब चॅप्टर 1:6 जॉबाच्या बुकांत अवस्वर 1:6 देवसार्थ देवाक जाप दिता खंय तावने आयलो म्हणून ऐका एक दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांच्या मदें आसलो सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें तूं खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप सैताना सर्वेस्पराक जाप दिली देवा मुखार फट मारूंक जाता देव सत्य म्हणतोय मू तुवें हांवें कोणी फट मारी येते देवा मुखार तुजी फट ताका कळटा की ना हां देखून सैतान देवाक म्हणटा हांव संवसारांत संवसारांत बोवाडो मारून आयलो बोवाडो मारच्या वेळार कितें करताय तुमकां देखून ताणें सांगलें आतांच्या स्त्रियांक चलयांक शिकलेल्यांक कशें तो बोंडयता सगळो संवसार रावल्या कडेन रावंक नाका तांकां घरांतल्यान कशें भायर व्हरता शॉपाक व्हरता मार्केटीक व्हरता आनी खंय थिएटरांक व्हरता क्लबांक व्हरता आनी खंयच्या भोंवडेक व्हरता पिकनिकाक व्हरता अशें कितें कितें पार्ट्यो कितें बाबा देखून म्हज्या कांतारांत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता सैतानान एक व्यक्ती बागार ती एक सकत ना ताका रोप हाडा मासाचें हें जावन आसा सत आदी तो जावन आसलो एक आंज म्हळ्यार स्पिरीट आनी आतां खोटो आत्मो भोंवता ह्या भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वाऱ्या बरे ताचे रूप जायना पळोवंक वारें पळयलें आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपडूंक मारे कार सखत ना साकते वोकत झोंपय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता आतां थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक संवसारांत खंयचोच जागो सुरक्षीत ना तुम्ही बॉम्बे वसा कलकत्ता वसा बेंगळूर वसा या अबुधाबी वसा या खंय कॅनडा वसा या अमेरिका वसा ह्या संवसारांत खंयचोच जागो सुरक्षीत म्हणलो ना तुजो आत्मो बचाव करूंक एकच जागो सुरक्षीत जेजूच्या पांयां तळा जेजूच्या मोगान ताच्या एकवटांत ताच्या उजवाडांत ताचे समेर रावल्यार मात्र बचाव नाजाल्यार साव म्हळ्यार समजता आं देखून पळया न्ही जेजूतान पयस गेल्या वेळार पयस केल्ल्याक कितें फावो जालें त्या सर्पाक कितें म्हणलो सरस्वदेव धूळ खातलोय मात न्ही तुज्या पोटाचेर तूं चलतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय जिवीत बोर ना अंत ना खातलोय तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो देखून ही दुस्मानकाय आनी जायते बडी म्हज्या शिकवणें सांगलां तुजो म्हजो आमचो वैरी म्हणलो आसा एकलोच आसा आनी कोण तो आमचे जुजो रक्त मासाच्या मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचे उतार एफएस घरां पडल्या पत्रांत वसवर 6:12 एफिशियन चॅप्टर 6:12 तुझे म्हजे जुजू आमचे दुस्मान काय आमचो राग आमचो द्वेष मनशा विरोध नाही भाव भयणी केन्नाय मोतीन दवरा देखून पेद्रू जेजून म्हळें म्हजे सरशिलो पयसर पेद्रू म्हणून ना म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हळें कित्याक पेद्रू थंय येवन कोणें कामां करूंक सुरू केली सैतानान ताजी योजना घालना आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही आमचे झूज मनशा विरोध नाही अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध पण सबार जाणां की समजून येना भावीन कितल्या आमच्या कितल्या जाणां क्रिस्तांवांक हो सैतान म्हणलो देवसार म्हणलो ताच्या राजा विशयान ताच्या कर्तुबा विशयान ताच्या कितें म्हणटात राजगोट विशयान जायतें कळीत ना कित्याक देवाची उतार ती वासिना ते सत मानिना तांकां सत कळीत जावंक ना देखून मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें अशें कोणी सांगता जाल्यार तो सैतान तो बेल्जेबूल तो लुसिफर आतां जेरीक लुसिफर म्हणलें आसा जाणात कितें तुमी हळू वयकी देखून पळया न्ही वास आता आमचे झूज आमचे झुजू फकत मनशा विरोध नाही मनशा विरोध नाही
अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध. ही उडास तोरा देखून हे सैताना विरोध ताच्या कुतांत्र्या विरोध तुझे म्हणजे आमचे झुजू देखून हांगा पळय आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो वंजला वस्व 3:20-35 वाचून काड. मार्क चॅप्टर 3:20-35. उपरांत जेजू घरा गेलो आणि लोक परत्यान इतलो जमो जालो की. ऐका, जेजू घरा गेलो कोणाच्या? हे गरजेचें कित्याक म्हळ्यार हळू नियाळ करतना हे म्हज्या मतींत आयलें. जेजू घरा गेलो कोणाच्या? खुद्द आपणाच्या घरा. मुखार ऐका. आणि लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साथ ताच्याच घरा तो आशिल्लो आनी ताच्याच घरा तो आसतना जेवंक खावंक सयत ताका फुरसत मेळोंक ना. ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटच ते ताका धरून व्हरूंक म्हूण आयले. वय हाका जेवंक सोडिनात म्हणून खबर पडी तुमी पळयला न्ही. हे पटी ताका जेवंक सोडा ताका म्हणून तुमी आड येतात न्ही. तशें ताचे भाव बांदव येवन ताका उखलून व्हरूंक पळयतात. इल्लें सोडा ताका जेवण म्हणी करून दी म्हणून. ताची तकली फिरवाल्या ते म्हणटाले. न्ही हर एकाक वेळ आसा आमी देवाचे उतार सांगता वय की न्ही. वो जेवच्या वेळारय देवाचे उतार दिवन आसा, खावच्या वेळार देवाचे उतार दिवन आसा म्हळ्यार ताका जेजूक हें काण नाका, संवसारी काण नाका. पळयान गे तो कितलो बापाच्या मोगान भरला, कितलो राजाची कितें थान बूक घेवन तो आयला. पूण लोक ताका समजना, ताची तकली फिरवाल्या. ओपिसो जाला म्हणाले. मात्र शास्त्री येवन हेणे जेरुसलेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटाले हाच्या माथ्यार बेलजेबूल बसला. आतां हो बेलजेबूल म्हळ्यार कोण? देखीक मिसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो उजवाड आनी काळोखा विशयांत. उजवाड आनी काळोख सांगात वचोंक शकतात गे सांगा. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो की काळोख मेळोंक उसना गे मेळटाय साध्य. पूण हांगा एक कितें म्हणटात ओ बेलजेबूलाच्या हाच्या माथ्यार बेलजेबूल बसला. देवसारांच्या मुखेस्ता मारिफात हो देवसार धांवडायता. हांगा लुसिफराक न्ही सॉरी सैतानाच्या मुखेल्याक बेलजेबूल म्हणटात. हो बेलजेबूलाच्या शक्तीने सगळें करतात. हाज्या माथ्यार तो बसला. वास मुखार. देखून जेजून तांकां सरशी आपोवन ओपारींनी तांचे लागीं म्हळें सैतानाक भायर धांवडोवचो कसो. देखून हांवें तुमकां मिसा सुरू सांगलें काळोखात तावन भायर धांवूंक जायना भाव म्हण. काळोख आनी की घट करता कितें म्हणटात आनी की डार्क म्हणटात आनी की डीप करता आनी की चड कितें म्हणचे कोंकणींत गाढा निद्रे म्हणटात तशें भयंकर कोलो काळोख. मस्क न्ही मस्क काळोख न्ही. मस्क म्हण काळोख फांते म्हणटात न्ही. आमास असो काळोख कळकी रात. काळोखाचो काळोख मेळटना अंधकार दाट जाता. दाट काळोख म्हणी दाट काळोख जाता शिवाय त्या काळोखाक धांवडोवंक काळोखा वरवीं जायना. तशेंच सैतानाच्या अधिपतीक सैतानाक धांवडोवंक जायना म्हणटा जेजू. तें सारकें. आनी एक राज एकामेका झुजपी पंगडांनी वांटे जाल्यार ते राज बाळुवाना. आतां सैतानाचें काम कितें? ह्या संवसारांत ताचें राज वडलो तुमी आयकोनाय. बरें एकंतर म्हणलें तांणी दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायतां. दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायतां. हालेलुया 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 हालेलुया. संवसारांत देवसार ताचें राज स्थापन करूंक पळयता वय की न्ही. तर तो ते जगून पडल्यार ताचें राज स्थापन जाता. तशें देवाच्या राजा खातीर वावरचें. आमी जगून पडल्यार देवाचें राज स्थापन जाता. देखून करन्स देखून तो वडोलान सांगलें तुमकां देवसार कोण खऱ्या मोगान देवाच्या राजा खातीर वावरकन आसात खुशेन मात्र न्ही एकवटान मोगान एकामेकाच्या कितें म्हणटात खंयती दुकान बेजारांत सगळे कितें जावन भागीदार जावन देवसारा पळोवंक जायना भाव भयणी. सुलाभ रीत खंयची विंगड केल्यार पंगड केल्यार चलोवंक सुलाभ वय की न्ही. जेजू ते आमचो एकवट घट जाल्यार सैतानाक कांय करूंक. पूण आमी एक एकले रावले हांव आनी म्हजो जेजू रावल्यात जालें तें
जेजूचें काम ताजें रास तापान करून सैतान सोडिना. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां उलो दिला. 7th आसल्यान सगळ्यांक सांगात आतां आसाची. मागण्या वेळार मागण्यान सांगाता, जेवणा वेळार जेवणान सांगाता, वावरा वेळार वावरान सांगाता, आनी खंयचें गायन करतना गायनान सांगाता, नाचतना नाचतना सांगाता. पूण थोडे विंगड तुमी जाल्यात तुमी हें निजायकी समजून घेया. हांव आनी म्हजो जेजू ताजें रास बांदूंक जायना. देखून हांगा देवाचे उतर स्विकार केल्ल्यानी उजवाड जावन आसतना हांवें तुमकां बरो एक दाखलो दिलो. दोगी उजवाड म्हणटाना उजवाड सट्टागी उणो जाता. आमी सक्कड उजवाडांत आसले हांगासर उजवाड परजळ सट्टागी उणो जाता. तर कितलें गरजेचें पळय हर एकल्यानी उजवाडांत आसचें. रोमाकारां पयल्या पत्रांत वचो 12 आनी 13. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12-13. रोमन्स 13:12-13. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया. देखून हें उतार आयकून काळोखाच्या कामांक पाट करा. कित्याक काळोखाचो अधिपती सैतान देंवसार आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या. उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतेल्या जाणांक सहजल्ले जावन आसो. पोटार दुपोण वा बेबदेपोण. पळयान गी आमी उजवाडांत आसून जाल्यार असल्याक पुरो आमी वचना. पूण सैतान तुका काच वाडटा. काळोखांत आसा जाल्यार तुका कस वाडटा. पोटार देपोवन म्हळ्यार खाना जेवणाक, बेबदेपोवन म्हळ्यार पिवनाक, कामाचार म्हळ्यार लैंगीक वडण्याक, वा बास्कळपण, ह्या बास्कळ पोचदें बुरशें उलोवंक, झगडी, ह्या झगडें करूंक, लढाई करूंक. हांवें पोरेक कोणी खंय हाजे न्यूजार पळयलो व्हिडियो. स्विमींग पुलाडे भुरग्यांक नणट्या भुरग्यांक आनी घेवन आसात ते सकड आसात. कितें एका ल्हानशा विशयाक झगडें जालें मुखार झगडें जावन आनी काडली पिस्तूल आनी दवरली तकले कर ऑन द स्पॉट. नेणटी भुरगीं मुखारच बापायक शूट करून कालास केलो. आमच्याच भारतांत जालां खंय झगडें लढाई वा मोसोर आमकां नाका. वय आतां न्ही खंय अशें गेल्यावर आमी पळय राणी बरें न्हेसलें पळोवंक जायना मोसोर. राणी कितें केल्लें पळोवंक जायना मोसोर. सोम्याच्या सेवेंत आमी सक्कड साद्यापणान बळ्यापणा कालच्या दिसांनी सांगलां साद्यापण आसा, बळेपण आसा, भक्तीपण आसा, मनशापण आसा. आमकां एकामेकाचो मोग मैपास आसा. तर आमकां मोसोर उपजाना. खंयच्याच तरी मोसोर उपजाना. उपजावंक नजो आनी उपजाल्यार ते सैतानांतून येता. मोसोर जालें गी. सोम्या जेजू क्रिस्तकस तुमचे झुजा कवच कशें नेसा. म्हळ्यार सोम्याक नेसा. कशें म्हळ्यार सांपो सोम्याक नेसलो, सोम्याक नेसा, सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हणलो अर्थ. जॉन 3:18-21. जॉन 3:18-21. पुताक सतमानतेल्याची नीत जायना. वास मुखार. पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. आज कित्याक म्हळ्यार पळय देवाचे उतार आमी स्विकार करूंक ना. देखून जेजूक आमी स्विकार करूंक ना. जेजूक आमी स्विकार करचे जाल्यार ताजे उतार आमी स्विकार करीत. आनी ताजे उतार स्विकार केल्या वेळार कितें जाता मुखार ऐका. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो सर उजवाड अशी येवंक नाका. कोणाक पळय कोटी करण्यो आदारूंक जाय, कोणाक पियोंक जाय, कोणाक मजा मारूंक जाय, कोणाक संवसार भोवंक जाय. तांकां उजवाड म्हळ्यार जायना भाव म्हण. काळो केदाळ पडटा म्हण राखोन आसात. केदाळा बी सांज जाता म्हणून हांगा कामाचे सोमाराचे कामाक येनात चडाव जाण. कित्याक म्हळ्यार सोनवारा संजेर तांकां हप्त्याचो पाग मेळ्ळो सो काळोख जाल्लो म्हणटात तेत म्हणटात. हाडलें खंय चिकन हाडलें खंय बाटल्यो हाडल्यो खंय आनी पियोन सगळी रात मध्यान रात म्हणसर 4 वरां म्हणसर गट्टे पियोन मागीर लढाय झगडें जाता. खंय मागीर आयतार सगळो आयतार न्हिदोन आसतात. खंय सोमार उठोवन येवंक तांकां जायना. सबार जाण रात जावंक हें दळेपटे सांज जाता कोण ना म्हणून बोत लोक ती करूंक. किंवां दळेपटे सांज जाता कोण ना ताका भेट करूंक. किंवां दळेपटे सांज जाता कोण ना थंय वचून बारान बसूंक. देवाचें उतर सांगता जायत्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना. खोटेपण आदरतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना. आनी आपल्यो खोट्यो कोरण्यो दिश्टी पडना नये म्हणून तो उजवाडा सरशी येना. सबार जाण रेती येवंक नाका. कित्याक सभा जाणांक देवाचें उतार आयकूंक नाका. कित्याक उतार पाड म्हणून न्ही आयल्यार आमच्यो कोट्यो कोरण्यो आमकां सोडूंक नाकात. आमचें वायट आमकां सांडूंक नाका. आमचें बेबदेपण पोटार्दपण आमचें कितें फॅशन नेसान आमकां सोडूंक नाका. सबार जाणांक ह्याच कारणा खातीर तांकां येवंक नाका.
कित्याक म्हळ्यार ते विपरीत आहा विपरीत जाल्यार आतां जेजून हांगा शिकयता न्हू हें विपरीत म्हणाले ते आतां फाटी शुभ वर्तमान एक सैतानाच्या तशेंच एक घराणें कच्चाट आनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उरना तेच परी सैतानाच्या पक्षाचे पंगड पंगड जावन एकामेका जुस्तीत जाल्यार ते राजय बाळवाना ताजें राज बांदचे खातीर थंय एकवट ताणें जोडी जाय सगळ्यांनी सांगाता मेळोन आनी देवाचें राजस्थापन करचें जाल्यार देवाच्या भुरग्यांनी एकवट जोडी जाय भाव भयणी देखून पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देवाचें राज बांदूंक जायते फुडें हांवें उल्लेख केला पवित्र आत्मा देवाचें राज बांदचे खातीर आमकां एकवट येता भावार्थांत सतांत मोगांत कृपेंत शांतींत समाधानांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत आमकां एकवट येता न्ही म्हूण आमकां पंगड करता मुखार कोण जाल्यारी एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयले रिगून ताका बांदून घाल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटूंक शकना देखून आमी अस्कत जावन तो बळवंत जाल्यार आमी चलवाले भाव म्हयनो एफएस घरान पयल्या पत्रांत वस्वर 6:10 कितें म्हणटा निमाण एक उतार म्हणटा कशें आमी बळवंत जायचे नाजाल्यार ह्या सैतानाचे जैत व्हरूंक जायना तुका आनी म्हाका आमकां एफिशियन चॅप्टर 6:10 निमाणे एक उतार सोम्या सोवे रावून तुमी बळवंत जाय हांगा हे पळय सोम्या सोय रावल्यार मात्र आमी बळवंत उजवाडांत असल्यार मात्र आमी बळवंत काळोख लागीं येना सतांत असल्यार मात्र आमी बळवंत खंयची फोट आमकां दोशिना आमी मोगांत असल्यार मात्र बळवंत खंयचो राग कोणाचो द्वेश आमकां कांय करूं शकना आमी नितींत असल्यार मात्र देखून तो ते रक्षा कवच तुमी आयकलां मग सत जायचे तुमचे कमर बांद नीत जायचे तुमच्या हृदया कवच आनी भावार्थ जायचे तुमच्या हातांत डाल आनी तुमच्या आत्म्याची बाचावी जायचे तुमचे शिरास्त्रान वैमो आनी समाधानाची स्वार्थ प्रगट करची उर्बा जायचे तुझ्या म्हणजे आमच्या पांयाचे मोचे मात्र न्ही पवित्र आत्मा दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार तुमच्या हातांत कितें जायचे एक हातेर त्या मा सैतानाचेर आमी जैत वरयत ह्यो सर संगती आमी सूक्ष्म गुंडायन आमी जाणा जाल्यार पावना त्यो आमी आपणाय जाय सताक आमी आपणाय जाय नितीक आमी आपणाय जाय भावार्थ आमी आपणाय जाय मात्र न्ही समाधानाची स्वार्थ प्रगट करून त्या समाधान सगळ्यांक देवाच्या राजांत हाडूंक आमी आपणाय जाय आनी देवाचे उतार मात्र आमच्या हातांत तलवार जायचे न्ही आमची तर्कां आनी कितें वाद विवाद संवसारी रितीन देवाचे उतारच उखलून धरी जाय देवाच्या उतराक स्थान मान आनी महिमा देखून हें काम मुखार आमी आसता पवित्र आत्म्याचें पूण ते सत मानिनात पवित्र आत्म्याचें खामच ते सत मानिनातल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा आयका सतच हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आनी उसारलेल्या सर निंदेक बोगसाणें मेळटलें पूण जो कोण पवित्र आत्म्याच्या विरोध निंदा उसारता ताका केदींच बोगसाणें मेळचें ना पवित्र आत्म्या विरोध निंदा उसारची म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्या विरोध निंदा उसारची म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मा कोण पवित्र म्हणलो देव आत्मा म्हणलो देव सत म्हणलो देव वय मू वय की न्ही आनी पवित्र आत्मा सत पवित्र आत्म्याचें काम कितें संपूर्ण सताक व्हरून पावचें कशें देवाच्या हांगा जेजू कितें दिवन आसा देवाचे उतार दिवन आसा तें काम कोणाचें जेजूचें की पवित्र आत्म्याचें जेन्ना आमी देवाचे उतार प्रगट करता जावं दी हांव या आनी कोणी देवाचे उतार सारकें का देवाचे उतार तें पवित्र आत्म्याचें काम त्या देवाच्या उतरा मुखार पवित्र आत्मा सरसरींच्या राजाचे गुटी मिस्तर आमकां कळीत करता मात्र न्ही बापाक आनी पुताक महिमा हाडटा मात्र न्ही सगळ्यांक एकवट येता आनी ह्या कामा विरोध कोणी उलयल्यार हांगा बरोवन घालां तें पाताक ताजे बोगसना पवित्र आत्मा म्हळ्यार देवस ना म्हणल्यार बरी हें देवाचें काम न्ही म्हणल्यार बरी ह्या मनशाच्या चिंतपान ह्या मनशाचें कितें म्हणटात ताच्या खुशेन केल्ल्या बरी थोडे चिंतात न्ही गे ना पवित्र आत्म्याचें काम भाव भयणीनो पवित्र आत्मान तूं चलोवन व्हरता देखून शिसांचेर पवित्र आत्मा देंवन आयल्या वेळार ते कशें आसले कितें करताले सुवार्ता प्रगट कर येवच्या पयलें बियान खावजेन भितर बसून आसले वय मू पळया न्ही तरी तें काम करतना ते कोणाक भियेले गे पूण त्या कामा विरोध कोणी उलयल्या तांकां बाचावी आसले गे ह्या हांगा सरपाचेर शिरा पडलेल्या बरी तांचेर शिरा पडटा कित्याक खंयचेय पाताक बोगसता पूण पवित्र आत्म्या विरोध उसारिल्ले पाताक बोगसना म्हणून जेजूच सांगता अशें तो शिकोवन दिवन आसतना तो आसा ताज्यात घरा देखून ताणें सांगलें 20वी वळ कितें म्हणटा तो आपल्या उपरांत जेजू घरा गेलो ताज्यात घरा तो आसतना ताजी आवय नात भाव नात कोणी ती खंय भोवशा बाजाराक गेल्ली ती बाजाराक गेल्ली पळोवन हांगा जेजू घरांत आसलो पण लोक हांगा जमो जाला घरा भितर भायर भोंवतणी पळया आतां पळया मुखार तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली खंय गेल्ली म्हाका उत्तर तुमी विचार नाकात पण हांगा पळयलें ना जेजू घरा गेलो ताज्यात घरा गेला ताज्यात घरा लोक जमो जाला
आनी ताजे आवय आनी ताजे भाव हांगा बरयलां तांच्याच घरा पट्टी येताना पूण थंय भितर वचोंकूच जायना ताका पूण भायर रावून रावाचें पडलें. आं पळय न्ही जेजून आपणाचें घर सयत एक मागण्याचें घर केलें. देवाचें उतर दिवचें एक केंद्र केलें भाव भयणी. म्हजें घर म्हणून ताणें म्हजी आवय म्हजे भाव म्हणून आमचें कुटाम म्हणून आमकां जाय जाल्यार बरें रांदता जेवता आनी बरें करून आमी एक कुटाम जावन रावता म्हणून त्या घरा सयत पळय न्ही लोक हारी हारीन येतालो ताजी शिकोवन आयकूं. आनी आवय येता भाव येता तांकां भितर वचोंक जाय. ती म्हणटात कितें म्हणाली ती पूण भायर रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. तांकां भितर वचोंक जायना देखून जेजूक भायर आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसोन आसलो देखून तांणी ताका सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान आयल्यात घरा आयल्यात तांकां भितर येवंक जायना भायर आसात. पळय न्ही जेजू आपणाच्या घरा सयत घरा भितर सयत भाव भयणी न्हू खुद्द ताच्या घरांत ताच्या आवयक आनी भावाक रीक दिना म्हणना पूण ताका रिगोवंक थंय अवकाश नासला वळ जेजू कितें म्हणटा. पूण जेजू तांकां जाप दिवन जेजू तांकां जाप अशी दिता. ही म्हजी जाप न्ही जेजूची जाप. कितें ती म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण. पळय न्ही तितून पर्यंत संवसारी संबंद पयस दवरता भाव भयणी. वडोळ आदाम आनी येवेन देवाचो संबंद कसो तुटयलो संवसारी संबंद आशेवन. आदामानी एवेक आयकोन एवेन सर्पाक आयकोन आनी सर्प म्हळ्यार देवसारान ताजें राजस्थापन करचें ह्या संवसाराक दाखोवन कशें तांकां देवातान विंगड केलें. पूण हांगा जेजू म्हणटा कसो जेजू आपणाक आवयतावन भावांतावन कुटुंबादारांतावन विंगड करता. आनी कितें म्हणटा कोण म्हजी आवय आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. आतां समजून घेया कसलो संबंद ताणें गट केलो कसलो संबंद ताणें उखलून धरलो. म्हजे आवय आयली म्हजे भाव आयले वसारे वसारे तुमच्या घरा वसारे म्हळ्यार जेजू पाटी संवसारी संबंदाक वेता आसलो. जेजू ह्या संवसाराच्या राटावळीन मेतर जाता आसलो. त्या घडये सयत तो उखोवन धरता देवाच्या राज आनी म्हणटा कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तीच म्हजी आवय तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण. कसो घट करून दवरता पळय तो संबंद बापा सवय पुता पूत म्हळ्यार जेजू. हांगा देव सारतो संबंद तुटोवंक पळयता. कशें ताणें तुटयलो आदाम सह संबंद देवा कडेन येवे सह संबंद देवा कडेन मात्र न्ही एकामेकाचो संबंद एकामेका कडेन. जेन्ना आदामचो संबंद देवा सवय तुटलो कोणाक दुरसालो आदाम आनी येव दुरसाली कोणाक पळय न्ही संबंद तुटलो. पूण देवाच्या एकवटांत आसतना हजरपणांत आसतना ती देवा सवय मात एकवटली न्ही एकामेका सवय ती एकवटली घोव बायलां जावन एका मोनाची जावन. वडो सांगलें न्ही एका मोनाची जावची म्हळ्यार कशें म्हणून बरो एक दाखलो दिलो रिक्षान खासा जाल्या उपरांत कोणी एका मोनाची जायनात की गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बरी एका मोनाची जातात. देवा सवय संबंद आसल्यार मात एका मोनाची जातात भाव भयणी. क्रिस्ता सारकें तुजें मौन तुमचें मौन जाताना मात तुमी एका मौनाचें जातात. फिलिपिकारान बरयल्या पत्रां 2:5 कितें म्हणटा बायलेचें मौन घोवाचें मौन कितें जायचें क्रिस्ता सारकें मौन जायचें. त्या दळ मात्र आमी एका मौनाचें जाता. क्रिस्ता सवय एकवटता आयका तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं. हो संबंद म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप दोगांय तें सारकें आसायचें संपूर्ण तरान आसायचें. हो संबंद देवा कडेन देखून तूं सबार कुटुंबांनी गोव मागण्याक येता बायल येना या बायल येता गोव येना. ही दोगांय या देवाच्या मोगान भरल्यार मात्र नाजाल्यार आदाम आनी एवेक जाल्ल्यान तुमच्या जिवितांत जाता तुमच्या कुटुंबांनी जाता. देव सार येता तुमकां विंगड करूंक. देवा तावन मात विंगड करूंक न्ही तुमचे एकामेका तावन विंगड करूंक तो येता. देखून तो आज घुसपट गुंतळ जाला. आतां कितें करचें देवा सरशी फाटी येयची जाल्यार कितें करीत आतां चिंतया. हांव कार काडून येवन येता गेलो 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 थंय डेड येताना मारो आखेर बोदाक एक गुंडी आसा थंय बरें कोंडून दवरला. आतां कितें करचें गुंडोवन हाडून जाता गुंडोवन हाडून जाता गाडी कशी हाडीचे रिवर्सार हाडीचे कशी हाडीचे रिवर्स गेर घालीचे वयमू थंय पावाचें जाल्यार तुका फर्स्ट गेरी येता सेकंड येता थर्डाक येता फोर्थ येता फिफ्थ आतां परत 6 आसा जाल्यार 6th गेरीन तुका थंय व्हेला वय की न्ही.
आतां परतून आसल्या कडेन सुरक्षीत फाटी येयचे जाल्यार रिवर्सार येवची की नाका रिवर्सार येवचें म्हळ्यार कितें पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींच देवातय सर्गींच्या बापातय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक थंयसर तुका संवसारांत वन पावयलां तर पयलें त्या जाग्यार फाटी ये कोणें वन पावयलां सैतानान त्या सैतानान फाटी ये सैतानान कोणा मारिपा तुका पावयलां तुज्या बायले मुखांतर देखून त्या बायलेक तुजे सरशी हाड आनी तुजो संबंद तुजो आनी तिजो संबंद सरको करून घे मागीर तुमचो संबंद सरको जाल्ल्या उपरांत देवा सरशी जे सरशी येवन तुमी केल्ल्या अपराधा खातीर सूख वळखून माप मागून तुमची पत्कां वळखून परत देवा कडेन तुमचो संबंद सरको करून घेया आनी त्या दाळा मात्र आमी परत सुरक्षीत समजता आमी संवसाराचे जावन देवा समोर करून जाता की माते वास वांजेला वास 6 आनी वळ 26 कितें म्हणटा एकल्याक दोगां धनयांची सेवा करूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर ऐक मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्यच ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतालो आनी दुसऱ्याचो मोग करतालो वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतालो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना पळय जायते आसा ते ऋषी म्हणटा आमी मुनी म्हणटा न्ही ते सगळो संवसाराक पयस करन तांचे काल म्हणटा कुत्माक पयस करन खंयी वचोन पर्वतार ह्या दोंगरार बसून आसतात वय वय की न्ही हांव चिंतूंक पडलो वडलो वो आमचो आदांव म्हणटा न्ही म्हाका भिरांत दिसली म्हणून कित्याक हांव विणगो आसलो म्हण न्ही हांव चिंतूंक पडलो म्हाका विणगो आसलो म्हणून म्हाका भिरांत दिसली पूण आमचे जायते आसा जैनांचे भाव आसात ते विणगेत वता तांकां कांय भिरांत ना कित्याक गे म्हणून हांव चिंतूंक पडलो त्या दाळ म्हज्या मतींत आयलें कित्याक तांकां कांय भिरांत ना लज येना अवबंद येना ते सारकें न्ही म्हणल्यार हांव सांगना पूण तांचे थंय काय म्हणचे तांकां तुमी पळयलां ते लजेन तकली घालण्याचे भितर पळयलां कित्याक तांचो संबंद हांव सांगना कोणा कडेन म्हूण पूण तांचो संबंद तांणी सत मानलेल्या तांणी पातयल्ल्या सरस्परा लागीं तितलो घाड म्हण येता तितलो गूंड म्हण येता तितलो अखंड म्हण येता देखून तांकां हें पळय पडोवन वचूंक ना आतां आनी स्त्री ती एक काल म्हणटा पयलें विणगे आसलें गी ना त्या वेळार तांकां विणगेपण बगलें गी ना कित्याक ती देवाचो संबंद देवाचे संबंद आसले तो संतोशांत शांतींत आसले ती मोगांत आसली उजवाडांत आसली ह्या विणगेपणाक तांकां चिंतूंक या पळोवंक या लेखूंक तांकां वेळच ना अवकाशच ना देखून तशेंच तूं फाटीं ह्या सोम्याच्या संबंधाक आयल्यार आतां तुमकां कळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र वचवर 4 आनी वळ 13 तो ऐका हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता पण ही सत जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी सत मानता मात्र न्ही देवाचे उतर सत मानलेल्या आज भावार्थांत आमी जियेता भावार्थांत आमी आसा देखून आमी उलयता आज बेश्टेंच उलोवचें न्ही वो भावार्थ उपजाला कसो भावार्थ कसो उपजाता संदेश संदेशान कितें आटापण आसा सत वय मू वय की न्ही सता वरी आज भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा आनी वो भावार्थ कोणा थंय जेजू थंय वय मू ह्या भावार्थान आमकां एकवट आयला मात्र न्ही वो भावार्थ आमी आपणायला देखून आमी उलयता धैर्यान उलयता भावार्थाक साक्ष आनी भावार्थान साक्ष भावार्थ नातल्या साक्ष दिवंक जायना खंडीत ना हांव उलयतां म्हाका भावार्थ ना जेजूचेर म्हणटना म्हजी साक्ष कांय प्रयोजनाक ना जेजून पिलाताक कितें म्हळें हांव राय जावंक येवना हांव कित्याक आयला सताक साक्ष दिवंक आयला वय मू दिली की ना ताणें कशी दिली सत जावन तो आयलो सत मानून घेवन तो आयलो सताक साक्ष जावन तो आयलो वय मू मागीर देखून आज हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा तर त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक आसा देखून हांगा जायते फावटी हांवें उलो दिला कोणाक भावार्थाची साक्ष दिवंक आसा जाल्यार येया मुखार एका आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सोबे जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हणून आमी जाणाव भावार्थ जेजूचेर देखून आनी असलो भावार्थ की आमी जेजू एकवटल्यान देखून खंयसर जेजू आसा थंयसर आमी आसतले तो आमकां ताच्या जिवंतपणांत भागीदार करतलो जेजू सांगूंक ना मारताक
कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो वय की न्ही. जेजूक सत मानल्यार उपरांत जेजू एकवटांत आसल्या उपरांत वडोली भावान सांगलें न्ही की आमकां केन्नाय भिरांत ना. आतां जेजू सवें मेल्यार जेजू सवें मेल्ल्या उपरांत कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें तूं आतां 2 म्हयने ना म्हण बॉम्बे येताय ते दाळे बॉम्बे जेजू सवें बॉम्बे येता तूं आनी खंय दुबय येता थंय तावन जेजू सवें आनी दुबय येता खंय वयर पयल्यार थंय क्या दाळे जेजू सवेंत कांय भिरांत ना. पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कुरपेचो शिवर हें तुमच्या मतीन धरा. आमचो संबंद जेजू सवें ह्या आमचो कितें म्हणटा वावर देवाच्या राजा खातीर केदाळ सडटा. तुजे ते म्हजे ते आमचे ते कुरपेचो शिवर सडटना वाडटना आमची स्तुती वाडटा, सेवाय वाडटा, उर्बाय वाडटा. मात्र न्ही आमचो संबंद देवा कडेन सडटा. कशें एक लायट मात्र न्ही जायते लायट हांगा पेटतना उजवाड कितलो आसता आनी ते लायट आसले 20 वॉट्साचे आसता 100 वॉट्स जाल्यार एक एकलो दीस वेताना हेजो हांव काली 20 वॉट्स मात्र आसलो आनी थोड्या दिसांनी 100 वॉट्स जाल्यार सक्कोड हांगा आसले 500 1000 जाल्यार हांगा खंयचो परजळ आसा सर्गेचो परजळ. थंय काळोख आसा सर्गार काळोख आसा थंय उजवाडत कित्याक देव म्हळ्यार हांगा पळया न्ही ह्यो कुरपेचो शिवर तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय वाडटना देवाच्या महिमेक अर्घ स्तुती अदीक अदीक सडटली. देखून पोर हांवें सांगलें कोणाक फोनार सांगतना 4-7 जाण पयलीं 50 जाणां मात्र आसली आतां सोडल्या तो उर्बा सोडल्या उर्बा पयलें साक दिवंक म्हणटा बावर ताचे साक दिवंक पयलीं एकलो भाव आयलो आमचो विनय ताच्या उपरांत भाव रिक्षान आयलो ताच्या उपरांत आयले कोण मिना आयले ताच्या उपरांत पळया न्ही वाडाचे सडाचे भाव भयणी न्हय रावाचे न्ही कुरपेचो शिवर आमी चड आनी जोडटाना आमची उर्बा उमेद वाडाचे आनी सडाचे ते दाळ मुखार कितें भावार्थान जिवचे भाग आमकां जोड दिता न्ही माने वास. ह्या पासून आमी दैर सांडिना ते दाळ कोणाक भिरांत ना दैर सांडिना आमकां विनगी आसा म्हणून कित्याक देवाच्या कोटांत आसा दैर आमी सांडिना. जरी आमचे भायले सैम इल्ले इल्ले नासावन येता तरी ह्या भायल्या सैंबाक म्हळ्यार कुडीच्या सैंबाक आमी वंदोन जियेना. आमचे भितरले सैम जिवान बरोन बरोन येता. त्या दाळ आमी चड आनी चड कुडीच्या आका वडण्याक लबदाना आत्मीक बळ आत्मीक भलायकी आत्मीक संतोष जोडूंक आमी खुशी व्हरता दिसान दीस चड आनी चड. आनी कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. देखून खंयच्याय कश्टांक आमी भियेना खंयतीक आमी भियेना कित्याक हें पळय तात्कालीक की आमच्या बायल्या कुडीक संबंद जाल्ले म्हणून वडोली भावान सांगलां. आनी आमी खाली राखून आसा त्या ससनाच्या जिविताक सर्गीच्या राजाक देवान आमकां तयार केल्या त्या महिमेच्या कुरवाक पळया न्ही भाव भयणीनो त्या दाळ मात्र आमकां कितें म्हणटात ह्या जीवदाळेंनी पळय काल म्हणटात तांची कात सोडिल्ल्या बरें आमी सोडीची कुडीक संबंद जाल्ले वडण्यो आशा आनी काले म्हणटात वंदोन्यो सोडीचे दीस वेताना आनी भितर आमी गट जायचे आत्मीक बळ आत्मीक कितें म्हणटात सकत आत्मीक देणी आमचे थंय वाडा जाय आनी सडा जाय. ह्या खातीर आमचो संबंद जेजू कडेन भाव भयणीनो आदावन आनी एवेन देवाच्या उतरांक विरोध केल्या वरी तो होगडायलो पूण आज तूं आनी हांव देवाचे उतर स्विकार करता तर होगडायलो संबंद आमी परत जोडून घेता आनी त्या संबंदा वरवीं आमी चड आनी चड कुरपेचो शिवर आपणयता. तो शिवर आपणायल्यार आमी चड आनी चड देवाची सेवा करूंक शकता ताची कृपा जोडून ताची स्तुती करूंक शकता. मात न्ही सकट सांगाता म्हणून ताच्या राजा खातीर आमी एका मनाची जावन वावर करूंक शकता. इस कृपा देव तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताचे सगळें एकवटलेल्यांक आनी कितें दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.